आज राज्यसभे भितर गोयचे एसटी बांधवांक पॉलिटिकल रिजर्वेशनचे जे बिल आशिल्लें ते आज राज्यसभे भितर पास जालें। गेल्या आठवड्यात ते लोकसभेन पास जाल्लें आनी आज खऱ्या अर्थान दोनूय हावजांनी पास जातकच आज ते फुडें राष्ट्रपती कडेन वतले। हांव आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी, आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाहजी आनी पार्टीचे अध्यक्ष जे.पी. नड्डाजी हांकां धन्यवाद दिता, कारण तांच्यांनी हे बिल पास जावपाक लागून बऱ्या तरेन फुडाकार घेतिल्लो आनी गोंयचे मुख्यमंत्री जांच्यांनी ह्या बिलाच्या संदर्भात सदोदीत पाठपुरावो केल्लो आसा। म्हाका खूब खोशी भोगता, कारण जुलय म्हयन्याच्या अधिवेशना भितर हांवें ह्याच संदर्भातले एक स्पेशल मेन्शनूय हाडिल्लें आनी त्या वेळार त्याचेरूय हांव त्या वेळाचेर उलयल्लो। आनी ज्या वेळार दुख्ख इतलेंच दिसता, कारण आज काँग्रेसीन ह्या बिलाच्या संदर्भात वोटिंगेक सहभागी जावना, तेंच्यांनी वॉकआउट केलो, भायर गेले आनी त्यामुळे ते केवळ राजकारण करपाचें काम करतात। भारतीय जनता पार्टी सदोदीत एसटी बांधवांच्या विकासाक आसत लागून फुडाकार सदोदीत घेत आसा। ज्या वेळाचेर ओबीसी बांधवांक ओबीसी स्टेटस आशिल्लो एसटी बांधवांचो आनी तो खऱ्या अर्थान 2003 जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचें सरकार गोंयांत आयलें, मनोहर पर्रीकर त्या वेळाचेर मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी अटल बिहारी वाजपेयी हे केंद्रांतले मंत्री आशिल्ले, एनडीएचें सरकार आसलें। त्या वेळाचेर खऱ्या अर्थान एसटी बांधवांक एसटीचो दर्जो जो आसा हो त्या वेळाचेर मेळिल्लो आसा। पयलीं ते ओबीसी हातूंत पडटाले आनी आज पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे दोनूय हावजांनी पास जाल्लें आसा। काँग्रेस केवळ हाचें जर आमी पळयलें राजकारण करता, 2013 ताचेर एक ऑर्डिनन्स हाडलो आनी केवळ फसोवपाचें काम केलें, पण भारतीय जनता पार्टीन जें सांगिल्लें आसा, जो कमिटमेंट दिल्लो आसा तो पूर्ण केल्लो आसा। आनी म्हणून हांव परत एकदा भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या वतीन, गोंयकारांच्या वतीन आनी खास करून एसटी बांधवांच्या वतीन आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी, पार्टीचे अध्यक्ष नड्डाजी हांकां धन्यवाद दिता आनी खऱ्या अर्थान आज खरो एसटी स्टेटस मेळपाचो जो मार्ग आशिल्लो तो हे बिल दोनूय हावजान पास जावन आज मोकळो जाल्लो आसा सगळ्यांक देव बरें।